मिनिस्टरांना घ्या अशी फुडें वाट सोडा रावतलो तुमकां बरें सर आमकां ब्लॉक जातलो रेड कार्ड तूं असो तुम्ही त्या हाडच्या रेड कार्ड तसोच वाट दे तेका कॅन्सील फाटी यो मरे कॅन्सील फाटी राव रे तुम्ही राहा सगळी जण फाटल्या नाही सीएम जेवलो सीएम जस्ट वन कमेंट लोक मेळोंक येयला पळय तेजेर एकंदर खापडेश्वर देवस्थानाच्या समिती सगळे थंयसले सगळे लोक जे असले पळय आमचे मिनिस्टर रोहन खंवटेच्या बरोबर आयिल्लो तांच्यांनी जो डिमांड दवरला तांकांच विचारा तो डिमांड सरकारान फुलफील करपाचो ठरयला पयलीं सरकार तयार आसले पयलींचे जे कोण उलयताले पळय न्ही थंयसले की देवूळ बांद पयलीं तेंच्यांनी कन्सेंट जर पयलीं सुद्दां आमी तांकां देवूळ बांदून दितात म्हणटले मागीर शिफ्ट करुया म्हणटले वयल्यान तेंच्यांनीच मागीर उलोवपाक येवपा खातीर बंद केलें पूण देव खापरेश्वरा विशयीच्यो आमच्योय भावना तितक्योच आसा लोकांच्यो आसा तश्यो देव खापरेश्वराचें देवूळ परत सरकार बांदून दितले ते सांगता थंयसर सीएम पांडुरंग मडकयकरान तुमचेर आरोप केला मंत्र्यांचेर की सगळे पैसे मंत्र्यांचे पैसे घेवन हे करता म्हणून पांडुरंग मडकयकाराक विचारा सर पैसे त्यांचेच कॅबिनेटमध्ये ओके आज तुम्ही सीएमाक मेळोंक येयले तुमच्या आमदार मंत्री बरोबर सो कितें सांगलें तुमकां आमी एक्चुली येयल्ले आयज आमी एक्चुली सकाळीं गेल्ले पंचायतीन आमच्या सुगूर पंचायतीन ज्या जाग्यार तुमकांय खबर आसतलो इन्सिडंट थंयसर कितें घडला तो आमचे खापरेश्वर देवस्थान मोडून उडयले मोडून म्हणल्यार काडले थंयसरले ते कित्याक काडला डेव्हलपमेंटूच करपाक काडला आमकां डेव्हलपमेंट नाका आमी म्हणिना बट तो थंयसरूच लोक रिलोकेट करा म्हणून आमी पंचायतीन गेल्ले सरपंचा कडेन उलोवपाक मॅडम पेडणेकरा कडेन ओके सो तेच तेज्या खातीर आनी तेंचो एक आमकां हेल्प मेळ्ळो की तेंच्यांनी आमकां तेन्ना एक आश्वासन दिलें सकाळीं की आमी ह्या 2 दिसां भितर रोहन सरा कडेन उलयतले आनी मागीर सीएमा कडेन आमी हो प्रश्न घालतले म्हणून पूण हांव तांकां एक थँक्यू म्हणटा फूल पंचायत मेंबरांक सुकूर पंचायत मेंबरांक की तेंच्यांनी आयच्या आयजूच हे इनिशिएटीव घेवन आयजूच आमकां अपॉयंटमेंट घेवन आमी आयज तें एप्लिकेशन फायल केलां म्हणल्यार सीएम सराक दिला सो सरान आतां सांगलां की आपूण इनिशिएटीव घेवन कितें तें करता की तुमची भावना आपूण दुखोवचो ना सगळें कितें आहा तें सारकें जातलें कितें सो आनी थंयसर बऱ्या भाशेन बांदूनूय दिता म्हणून सांगलेलें फॉर सम रिजन कित्याक थंयसर सद्या कन्स्ट्रक्शन वर्क बीन चालू जातलो थंय कितें एक्सिडंट बीन जावपाक नाका म्हणून तें मातशें हें केल्लें तेंच्यांनी इतलेंच हांव मागता की सरानूय मातशें सांगचें आमी कितें उलयलां तुमी आयज सीएमाक मेळपाक गेल्ले आज सगळे पंचायत देव खापरेश्वराचे जेन्ना थंयच्यान मुर्ती काडली तातूंत म्हाका दिसता बरो तेसा बोवाळ जालो आनी सगळ्यांचे विचार आशिल्ले की ती थंय आसपाची कोणाक इन्फॉर्म ना मिसइन्फॉर्मेशन जालें मिसलिडींग जाल्लें आनी लेड टू अ लॉट ऑफ पॉलिटिकल इश्यूज इन दॅट पर्टिक्युलर एरिया पर्वरी मतदारसंघान आमी सक्षम आसा आमच्या लोकांक घेवन आमचे विशय सारके हँडल करप देवाची भावना आमकां सगळ्यांक आसा पूण देवा भितर राजकारण हाडून तशें करप हें योग्य न्हय 2019 जे तांणी कार्तिक कुडणेकार जो देवस्थान काप्रेश्वर देवस्थान कमिटीचो च्या नात्यान ताणें थंय आपले कन्सेंट टर्म्सार सायन केल्ली तो नेक्स्ट डे प्रेस घेवन हांवें तुमकां डिटेल्स सुद्दां दिल्या सुप्रीम कोर्टान जे कन्सेंट फायल केला ताजे डिटेल्सूय आसा त्या डिटेल्सान चर्च्यो आसा होली फॅमिली
ज्यांनी आपलो कंपाऊंड फाटल्यान घेतलो. थंय सकयल 300 वर्सांचे चॅपलूय आशिल्ले जे तांणी चॅपल शिफ्ट करून दुसऱ्या सायडीक हाडले. आनी हे सगळें करता आसतना रोहन खंवटो जाल्यार सुकूर पंचायत खंयच नाशिल्ली, कारण ते रेजिडेंट जे गेल्ले तांणी PWD कडेन त्रातान ते PWD आनी तेच उलयताले आनी तांच्या भितर करून घेताले. जेन्ना एक पिलर येवपाक लागलो तेन्ना सुद्दां कोणेच बोवाळ केलो ना. आतां पिलर जेन्ना येता ताका अलायनमेंट म्हणटात. ताजे पयलीं टेंडर जावचे पयलीं डिझायन पळोवचो पडटा. तो सिंगल डिझायन सगळो तो सिंगल पिलर डिझायन बी ह्याच लोकांनी जे आतां बोवाळ करता रुंदी कितली आसची हे ताजेर तांणीच सायन मारिल्ले आसा. कितले मिटर आसचे, कितें आसचें, वयर कितें आसतलें, सकयल कितें आसतलें सुप्रीम कोर्टान फायल केलां. हांवें न्हय. जेन्ना हो विशय आयलो एक क्लियर आसा की देव काप्रेश्वर आमच्या शिमे भितरूच जाय. आनी त्या दिसा जेन्ना ताका शिफ्टिंग केलें तेन्नाच्यान मुख्यमंत्रीच्या आदेशाचेर पुलीस थंय डेली पुजाय करता, जंय सद्या ताका टेम्पररी तांचें स्थान दवरिल्लें आसा. आतां विशय आसा की सगळ्यांची मागणी लास्ट 2-3 दीस आमचे लोक अस्वस्थ आसा की देव काप्रेश्वराची पुजा बाकीचे जे ताजो मान आशिल्लो ते करपाकूच जाय म्हणून. तो वर्ड आमी सकयल तांणी PWDन व्हेलो आनी मुर्ती तांणी सकयल व्हेली PWD तांच्या एरियेन आनी थंय तांणी सद्या स्थापीत केल्ली आसा. आतां विशय आशिल्लो ग्रामस्थांचो. तो सकाळी जेन्ना ते सुकूर पंचायत बाय सोनिया संजय पेडणेकर आनी ताज्या वांगड्यांक जेन्ना मेळ्ळे तेन्ना सरपंचान जेन्ना फोन केलो हांवें म्हणलें सरपंच हांव तेन्ना वास्को आशिल्लो तेन्ना सरपंच म्हणलें आजूच करया असले हाका म्हणलें देरी करप ना. तांची भावना सारकी क्लियर आसा आनी आमी त्या भावनेन आसात. पूण राजकारणान ना. राजकारण जाल्यार आमी उलोवचें ना. ताज्या खातीर इमिजिएटली आज मुख्यमंत्र्याचे टायम घेवन आज येवपाचो. एक म्हणल्यार आमचो काप्रेश्वर देव शिमे भितरूच आसपा जाय आनी आसतलो हें CMानूय उतर दिलें. दुसरें म्हणल्यार शिमे भितर आसतना लोकेशन देवाचें आमी फायनलायज करपाक कोण न्हय म्हणून हांवें तांकां ग्रामस्थांक विनंती केल्या की आमचे जाणटे ज्येश्ठ कोण आसा तातूंत आमचे गौरी वॉर्ड मेंबर आसा ते तुमी तुमच्या जाणट्यां कडेन कोण आसा तांचे कडेन उलयात. योग्य देवळांत खंय प्रसाद घेताले ते प्रसाद घेयात आनी लोकेशन फायनलायज करात. तें लोकेशन जें फायनलायज जातलें ते PWD घेवन आमी इमिजिएटली जाय ते ताचे पेक्षा बरें स्थान जशें लोकांक जाय तांचो प्लॅन आसा कसो देवळाचो तांच्या देवळाच्या प्लॅना प्रमाणे मुख्यमंत्र्यांनी तांकां उतर दिलां की आपूण तुका रोखडें ताबडतोब करून दिता म्हणून. आतां हांवें आमच्या लोकांक सगळ्या ग्रामस्थांक सांगलां की तुमी इमिजिएटली लोकेशन आयडेंटिफाय करात, प्रसाद घेयात आनी तुमचें ओके जालें जाल्यार इमिजिएटली आमी काम करून देव काप्रेश्वराक शिमेच्या भितर खंय स्थान जाय ते तो सिलेक्ट करता थंयच आमी करून दिवया. जातूंतल्यान आमकां फुडल्या पिढीक एक क्लियर मेसेज वतली आनी हें राजकारण खंय तरी बंद जातलें. वडाचो विशय सकयल वड जो घाल्लो आसा थंय दुसरो हांगा सकयल्लो वडाची पुजा जातलीच. हांगाय आनी एक वड घालया आमी सांगलां थंय करया म्हणून. जातूंतल्यान देवाची पुजा बाकीची करपाक ज्या लोकांक थंय वड जाय आशिल्लो ती वडूय थंय हाडया. सकयल्लो वडूय आसतलो आनी एक वड हांगा घालून घेतले जंय जागो ते फायंड आउट करतले. सो व्हेरी क्लियरली वी हॅव हॅड अ मिटींग विथ द चीफ मिनिस्टर आणि वी आर थँकफूल टू द ऑनरेबल चीफ मिनिस्टर फॉर हॅव्हिंग गिवन अ इमिजिएट एश्युरन्स की तुम्ही जागो आयडेंटिफाय करता थंय आपण करून दिता म्हणून. त्या आश्वासनार आमी ग्रामस्थांनी आमी एक सांगूंक शकता की देव काप्रेश्वर आपली शीम सोडून भायर वचचो ना. ता शिमे भितर तो डिसायड करता त्या जाग्यार आमकां ताका स्थापना करून दिवपाचें काम रिस्पॉन्सिबिलिटी आमची आसतली. आणि सगळ्या लोकां कडेन विनंती करता की ह्या विशयाचेर राजकारण करनाकात. पॉलिटिक्स करता कोण? पॉलिटिक्स जे करतात ते तुमकां दिश्टी पडल्या. कागदपत्र क्लियर आसा आनी ते बारीक बारीकचे इश्यूचेर हांव ते करूंक वचचो ना की म्हाका ती संवय ना. पूण एट द सेम टायम जे भावीक आसा आनी ते खरेंच देवाक मानतात तांकां ते स्थान करून दिवपाची जबाबदारी आमी घेता मुख्यमंत्र्या बरोबर आनी करून दिवपाची जबाबदारी दिता. तें उतर आमी आज मुख्यमंत्र्यान घेतलां. तेंच उतर आमच्या ग्रामस्थांक तांच्या हुजीरूच दिल्लें आसा CMान आनी हांवें दिलां की बेगीन करुया जागो आयडेंटिफाय करून घेयात. सो फाल्यां तांणी आज फाल्यां आयडेंटिफाय केलो प्रसाद घेतलो या 2 दिसांनी कळ्ळो जागो. इमिजिएटली आमी थंय काम चालू करून देव काप्रेश्वराक शिमे भितर खंय जागो आसा थंय तो सिलेक्ट करता थंय आमी हाडून ताका. फाटल्या दिसांनी जे भाशेन जाला ते हाऊ डू यू रिएक्ट ऑन दॅट ज्या भाशेन थिंगा जाला पळय ते पळय जी गजाल क्लियर नासतना मिसकम्युनिकेशन करपाची आशिल्ली जात धर्म हें सगळें करून त्या विशयाचेर हांव आतां आनी उलोवचो ना. आमी फुडें वचचें पडटलें. जे विशय जाल्लो त्या विशयाचेर कितें आशिल्लें एक्चुअली ते कागदपत्र सुप्रीम कोर्टाचेर तुमकां दाखयलें. सो त्या विशयाचेर उलोवन म्हाकाय टायम वेस्ट करपाचो ना.
पूण एक आसा जी भावना आमची आसा ती राखून फुडें वचपाचें काम आमी करतले. पण थोडे परवरकार म्हणतात की थंय जावपाक जाय म्हणटात, त्याच जाग्याचेर जावपाक जाय. जाग्यार जावंक जाय. प्रश्न प्रसाद म्हणटा तो पयलीं घेवपाक जाय, पयलीं घेतलेलो तुमी प्रसाद बी? नाही हांव आतां पर्यंत इनवॉल्ड ना. आतां सगळे कन्सेंट कोणें मारिल्लो पळय सायन तांकां विचारा प्रसाद घेतिल्लो काय ना तो कन्सेंट सायन मारच्या पयलीं. समज कन्सेंट सायन मारच्या पयलीं तेन्नाच तांणी सरकाराक सांगिल्लें हें तेन्ना सरकार पळयतलें आशिल्लें. दे शूड हॅव बीन क्लियर दॅट टायम. आज उलोवन फायदो ना, कित्याक ज्या लोक पळयताले तांणीच सायन मारले. सो आतां जेन्ना ग्रामस्थ हातान घेवन पळयता की आपलो देव काप्रेश्वर भितर येवपाक जाय, ते योग्य पद्दतीन ते सगळे करूंक ते सोदतात, ते योग्य पद्दतीन तांणी करचें. हें म्हजें पण सिग्नेचर तेजी ना म्हणटाले न्हू, सायन मारले ना म्हणटाले ते. कोण सांगता पळय आपण सायन मारले ना म्हणटाले पळय. हांव काय उलोवंक शकना. PWD गव्हर्मेंट, सुप्रीम कोर्ट ज्युडिशरी, इट इज मारून जाल्यार कंटेम जाता, आनी कंटेम सुप्रीम कोर्टाचो यू नो वॉट इट इज. सो आय वील नॉट टॉक ऑन दीस. whoever is डेमोक्रेसी मध्ये इज फ्री टू टेल द वर्ल्ड की आपण मारुना मारल्या कितें ती, आनी मारुना मारल्या पिलर वयर येता पर्यंत तूं कित्याक राविल्लो? अलायनमेंट जेन्ना अशी लायन येता तूं टाक करून शिफ्ट कर म्हणटा, तूं पयलींच सांग मरे ही लायनीन हें येता काय ना. चॅपल काडटना तूं ओगी रावला, चर्च फाटल्यान वता आसतना तुमी ओगी रावल्या, म्हणजे तुमी राजकारण करपाकूच रावले आशिल्ले न्ही. जेन्ना तुमकां दिश्टी पडले चर्च फाटल्यान गेली, तुमी बोवाळ करूं नाशिल्लो, चॅपल काडल्यान रिलोकेट केले करूं नाशिल्लो, पिलर येवंक लागले करूं नाशिल्ले, आनी सडनली तुमी जेन्ना देव काप्रेश्वराची गजाल तुमी उलोवंक लागता, म्हणजे कितें राजकारण. सो लेट अस नॉट गो बॅक. whatever is there for to be done, we will ensure it is done without any political interference. आणि एक विषय म्हणटा पळय तो थिंगा खूब जाणांनी म्हटलें की पॉलिटिशियन बा कोण येवंक ना, पण आमदार ते लोक आता ग्रामस्था वांगडा आसा उबे शिफ्टिंग करपा खातीर. ज्या लोकांनी कन्सेंटाचेर सायन मारलेलो पळय ते आता ग्रामस्था वांगडा आसा. हांवें तुका परत सांगलें, हात राजकारण नाका. पूर्ण लोक जे देव काप्रेश्वराक मानता त्या लोकांनी सगळ्यांनी बरोबर रावन हे करून घेवचें, आनी शिमे भितर देवाची आमी परत स्थापना करता आसतना जो देव जागो दितलो तर सगळ्यांनी येवचें. हातून म्हजी तुजी टीम कांयच ना. ते खंयच्याय पक्षाचे आसूं, खंयचेय लोक आसूं, कितेंय आसूं, जे मानतात तांकां आसा, तांकां डेफिनेटली एक हें आसा की हातून तें घेवन बसच्या पेक्षा पॉझिटिव्हली देवाचें काम करून देवाक शिमे भितर काम करून स्थापना करून दिवची, ही एकूच म्हजी मागणी. तातूंत आनी हांव बाकीचे फुडले उलोवन ताजेर म्हाका परत फाटल्यान वचपाचें ना. जातूंतल्यान तुमकां ऑलरेडी सगळें क्लियर सांगिल्लें आसा. पयलीं म्हज्या बायटार उलयता इतलें कमी आसतलें, फुडें या. आनी एक विशय म्हणटा पळय तो पुलीस कंप्लेंट जाता पळय सर, तुमी काय पळयता एक्टिविस्टांचेर पुलीस कंप्लेंट रजिस्टर? पळय हांव एक्टिविस्टाक त्या दिसा ब्लेम करना, म्हाकाय गाळ्यो मारल्या आसतल्यो. देवाची भावना जाका आसा ती भायर येतलीच, पूण ही भावना भायर येता आसतना एकदां एकदां एक्टिविस्टांक मिसगायड केल्ले आसतात, मिसकम्युनिकेशन केल्लें आसता. ह्या खातीर तांकां सुप्रीम कोर्टाचें खबर आसचें ना ते आयले. ताज्या खातीर हे एक्टिविस्ट ज्या दिसा केल्ले बाकीचे मुख्यमंत्र्याक हांवें क्लियर एकूच सांगलां की तांचेर एक्शन घेवपाचें ना. तांचें एक्शन घेवं नाका, कित्याक ते दिसा जबाबदारी तांकां कित्याक ते आयले ते भावनेन आयले. आमचे हिंदू बांदव जेन्ना ते दिसा गेले थंय भावनेन गेलो की देवाक हालयता. अरे समज तशेंच जाल्लें आमी कोणी धांवतले आशिल्ले, मायकलूय पावलो ती मागीर उलोवया. पूण जेका एक्टिविस्ट आनी बाकीचे जे लोक आयिल्ले मुख्यमंत्र्याक हांवें व्हेरी क्लियरली रिक्वेस्ट केला आनी सांगला की एक्शन कांयच जावपाक जायना एक्टिविस्टांचेर, आनी नांवां घेवन तांची परत तांचेर केसीय पडपाक जायना. की त्या दिसाची गजाल जाली, इट वेंट आउट ऑफ प्रोपोर्शन बिकॉज ऑफ वॉट एवर हॅपन डेट. तुमी मिडिया भाव थंय आशिल्ले, तुवें आशिल्लो त्या दिसा थंय, तुवें तर 24 वरां केला कळ्ळें, रातचो बाबडो 3 पर्यंत सकाळीं आशिल्लो. सो सगळ्या मिडियाक खबर आसा. सो तांणी त्या प्रमाणे तुमी फुडें वता आसतना एक्टिविस्टांक आनी कोण आयिल्ले तांकां तांचेर कांय एक्शन घेवं नाका म्हणून हांवें रिक्वेस्ट केला. सो PWDन कितें कंप्लेन फायल केल्या पुलिसीची आनी मुख्यमंत्र्याक सांगलें ते कंप्लेनीचेर कांयच एक्शन आमदार कोण पावलो, पण मायकल पण पावलो की राजकारण करपाक पावलो म्हणटा तुमी. मायकल देखून पावलो उरलेलो आमदार विरोधी आमदार मायकल, ते मायकलाक विचार मरे. पण मायकल अशेंय म्हणटा की देव काप्रेश्वर पळोवन घेतलो म्हणून आमदाराक म्हणून. कोंकणीन एक म्हण आसा, काक शाप गौ न हंती. कळ्ळें कितें म्हणटा ते? काक शाप गौ न हंती म्हणजे कावळ्याच्या श्रापान गाय मरना. सो कोण कितें उलयता ताजेर हांव आनी फुडें उलोवचो ना. कोणाक उलोवंक जाय ते उलोव न्ही, तुका हाजेर तुका सगळें कळटलें. पण बाबा आनी एक म्हणटा ते कॉपेलांचेर आतां कितें म्हणना ते ती बांदून दितल्यो कितें आसता? कॉपेलां ऑलरेडी बांदपाक घेतली, फायनान्शियल असिस्टंट तांकां जाय ते दिलें. तांचे रिप्रेझेंटेटिव्ह म्हज्या कडेन येता, तांकां वारंवार कितें कितें जाय थंय कांयच कमी पडपाक जायना म्हणून क्लियर सांगलां.
कॉन्ट्रॅक्टर अँड द कमिटी हू इज रिप्रेझेंट द चॅपल आर कोऑर्डिनेटिंग. थंय ऑलरेडी ते चडावाचेर चॅपल येवंक लागले. सो म्हाका दिसता तुमकां चॅपल आनिल्ले आसतना वयर सरतले. उरतलो फक्त आतां आमचो देव काप्रेश्वराचे, जे आमचे आज भावीक आनी आमचे ग्रामस्थ जे आयले, आमचे पंचायत जे आयले, सरपंच वॉर्ड मेंबर जे आयिल्ले आसा, ते योग्य दिशेन जे प्रसाद घेवन तांचे बाकीच्या ज्येश्ठांक घेवन वतले आनी सांगतले त्या प्रमाणे करतले. आनी हे करता आसतना सगळे हांव हाज्या आयच्यानूय म्हणटा की कोण ऑपोजिशन आशिल्ले नाशिल्ले कुशीक दवरा, फाटले कोण कॉन्टेस्ट करताले न करताले कुशीक दवरा, ह्या हातून एक जायात आनी फुडले विचार सारके व्हरया पर्वरच्या खातीर आनी पर्वरच्या लोकां खातीर दिशाभूल न जाता राजकारण न करता. सर, एक पांडुरंग मडकयकारान स्टेटमेंट केला की आमची फायली फुडें धुकलपाक पैसे लागचे पडटा. आता म्हाका तुम्ही मिडिया मरे ज्याने सांगला ताका नांवूय सांगपाक लाय. आतां तो अर्दें करतलो, तूं म्हाका विचारतलो. म्हाका दिसता देव काप्रेश्वर इज मोर इम्पॉर्टंट फॉर ऑल ऑफ अस. आनी ह्या टॉपिकाचेरूच आमी बंद करया. तुमचें आनी कितें आसा जाल्यार आमी अवेलेबल आसा. खंयच्या जाग्यार हाडप खंयच्या जाग्यार हाडप ना. ते शीम म्हणजे कितें? शीम इज बॉर्डर, शीम इज नॉट डेट लोकेशन. सो ताजे शिमे भितर हाडप हे 100% करून घेवकूच जाय. आनी ताज्या खातीर तांणी जे लोकेशन जे पळयल्या, जागे पळयल्या, तातूंतले भितर खंयचो जागो देवाक पसंद आसा काय पसंद ना प्रसादार कळटलें. देव प्रसाद दितकूच त्या जाग्यार वतले न्ही. सो आतां हांव कोणूच जायना पयलीं सांगपाक की देव कितें सांगतलो. देव कितें सांगतलो प्रसादाचेर त्या प्रमाणे आमचे भावीक सांगतले, भावीक ग्रामस्थ सांगतले त्या प्रमाणे आमी करून दितले. सांगपाचो उद्देश व्हेरी सिंपल. देव शिमे भितर आसतलो आनी टेंपल बांदून दितले. जे उतर हांवें आनी मुख्यमंत्र्यान दिलां दॅट वील स्टँड. पळय, ह्यो सगळ्यो गजाल्यो तांणी प्रसादार विचारपाक जाय. हांव विचारूंक शकना. नवी मुर्ती हाडपाची काय तीच मुर्ती परत स्थापना करपाची, जे देव सांगता आपली हीच मुर्ती काय ते प्रसादान मरे. ह्यो सगळ्यो गजाल्यो आमी प्रसादान बिलीव करता. प्रसादाचेर जे कितें तांकां सांगतले त्या प्रमाणे करतले. देवाक समज सांगलें आपली नवी मुर्ती जाय, ती कशी मुर्ती जाय ते सांगता त्या प्रमाणे ती मुर्ती करून दितले. वी वील एन्श्युअर दॅट इट इज डन. परत बॉटम लायन दिता विदाउट पॉलिटिक्स. आनी तूं वता थंय विचारत रावनाका आमदार कितें करता काय म्हणून. कितें आसा म्हाका विचार. सर, पुलिसांनी गाळयो मारला हेंचेर. सर, पुलिसांनी गाळयो मारला तेजेर, ज्या धरला तेन्ना बरे बुरशे गाळयो मारला. हेचेर तुमकां कितें रिएक्शन? तुमचें कितें रिएक्शन हेचेर? त्या दिसा जे जालां पुलीस लॉ अँड ऑर्डराक राविल्ले. पुलिसान आपलें काम केलां जे काम करपाक जाय आशिल्लें. हिटेड आर्ग्युमेंट दोनी सायडीक जेन्ना जाले, सुरवात खंयच्यान जाल्या कितें जालें तें बंद करया. पूण आज PWDन जी कंप्लेन मारली ह्या एक्टिविस्टांनी, अजून नांवां घेवना तांची, they have not been named, but the complaint is there and they have been asked, police has been asked to investigate and name them. I have requested Chief Minister to keep it here where it is. आणि त्या फुडें वचनाका. आसा थंयच आसुनी की त्या दिसा जे जालें आउट ऑफ प्रोपोर्शन वॉज बिकॉज दे वर मिसलेड. आनी ताज्या खातीर आतां जे करता त्या लोकांक आपोवपी, सगळ्यांक आपोवंक लावपी पंचायतीक आनी ग्रामस्थांक, जे कोण दिशाभूल जावन कितें कितें उलयताले तांणी येवन त्या दिसा आनी जागो फायनलायज करतकच स्थापना वेळार तांणी येवन पांय पडून वचचें. वडाचें झाड 3 हितून कापले गेले, कापला ताका 3 कुडके गेला जाल्यार हांव दोतोर पण ते दिसतले जगतले म्हणून 100% जगतले. सर, कंपायलर आमी पयले 100% जगलेले आसा. त्याच्यात कंपायलर 100% जगले. थंय वच आनी थंय 2 घाल्ली 3 जगतात. हे जगतले. सर, कंपायलर मेले सर झाड सारखे पळय. पावस तुम्ही काडू ना. पावस पडो न्ही सर.